A frightening start to the day in Mapsa. An attempted kidnapping has sent shockwaves through the town, raising serious concerns about children's safety. Early this morning, three masked men allegedly tried to abduct a high school student in Mapsa. The boy was on his way out when the suspects approached and attempted to force him along. म्हाका माझ्या कजनान कॉल केलो की अशें जाला तो तेजो क्लासमेट तेजो फ्रेंड तो तेणी म्हाका फोन मारून सांगलें की अशें जाला हांवूय भायर आसलो सोमतो घरा कडेन येयलो आनी कित्या कडल्यान पयलीं जाणून घेतलें की कितें घडलां तें आनी सोमतेच आमी ताका सांगलें की आमी एक पुलीस कंप्लेन करया आनी कित्याक सांगचें कित्याक आतां पुलिसां कडेन आमी उलयला कळ्ळें तुका पुलिसूय आमकां बऱ्या पद्दतीन हेल्प करतात तेंच्यांनी सांगलां आनी तांकां हांव सांगता की तेंच्यांनी हे बरे पद्दतीन सगळें इन्वेस्टिगेशन करचें कित्याक सांग आयज तेच्या वांगडा घडला फाल्यां आनी कोणा वांगडा हे घडोवंक जायना कित्याक कोणूय पळय कोणाचें एक ल्हान भुरगें समज जर आतां भायर वयता जाल्यार पळय तो स्कुलान पावच्या पयलीं थंयसर ते भायर कोण ते दरोडे घर आसतात ते भुरग्यांक गुलबिल करून तांकां फुलोवन हें करता पळय आनी पुलिसांकूय सांगता की तेंच्यांनी हे जे आतां रस्त्याचेर बी कोण भोंवतात पळय तेंचेरूय मातसो लक्ष दिवचो. मैं इतना ही बोलूँगी मेरे बच्चे के साथ हुआ वैसा किसी के बच्चे के साथ में ना हो. बस भगवान ने मेरे बच्चे को तो बचा लिया है जो आज मेरे पास है. हांव स्कुला कडेन पावल्लो म्हाका भूक लागली तेका लागून शॉपा कडेन वयतालो आनी थंय मदींच एक म्हणजे मनीस येयलो तो तेज्या हातीन पॅम्पलेट जाल्ली आनी तो म्हाका भुरग्यांची पद्दती सांगूंक लागलो आनी मदींच तेणी बॉक्सांतल्यान ती हाडले आनी म्हाज्या तोंडाक मारले पावडर घालून आनी मागीर हांव धांवलो मागीर ताका उडोवन हांव धांवलो मागीर हांव सकयल गेलो मागीर म्हापशा पावलो म्हाका घोळोवंक लागली सो मागीर हांव न्हिदलो थंय मागीर हांव चलत मागीर हांवें कॉन्टेक्ट केलें मम्मी पप्पा मागीर मम्मी पप्पा येयले मागीर आमी स्कुला कडेन गेली मागीर ते म्हणले मागीर तेंच्यांनी म्हटलें की पुलीस कंप्लेंट करा स्कूल आहा पळय थंय दोन मनशां रावल्लीं उबे सो म्हाका दिसलें की ते धरूं शकता म्हाका तेका लागून स्ट्रेट धांवलो म्हापशा. कितले जाण असले टोटल? टोटल 3 जाण असले. Nitiksha Gaonkar, Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365.